आई आता मातशी बरी हाय बाय बसलाय बाय आणि बाबीची आई येईला आई दर्दा व्हायचा माझं बांगराचं आई रे इथून बसून बसून पाया कशा करता पाया The wheels on the bus go round and round all through the town. डबल अरे हा पाऊस येलो पण कितलो मोठो कितलो मोठो पाऊस ए बाई येईल आमचे मिकू या खंय गेल्ले पावपा खंय गेल्ले गो खंय पावता आज ब्लॉक केला आसतना आनी मिकू आनी बाय सांगला बाय करता बाय आत्ता उठला आमचे आणि व्हडले बाय भोंवपाक गेल्ले आनी फ्रांसीस बाबा बसल्यान काम करता सकाळ सकाळ फुडें गुड मॉर्निंग आले तनू यो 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 हनीसिंग यो तनू मादया ले बायजा सुटला आता आम्ही काम करल्या आता काम करता खंय ते आपण दामूंक वयतल्या सो मिकू भायर गेल्लेले जास्त कापयला मला धावपट येयला भायर कुत्रे भोगताले म्हणून त्या सायडीक बसलेले कंपाऊंडाचे आनी हांगा जर कुत्र्यांची भोगताले की तो कोण येयला प्लास्टीक व्हरपाक फ्रांसाचे लॅपटॉप पण कितें हे करता की लॅपटॉपाचेर फ्रांसान बायचो फोटो दवरला बाबा तू एकूच म्हणायचे असलो तेन्ना बेबी फोटोशूट केल्लो तो घातला इल्लूसा तेका जाय क्लिक करून हा बटन दामूंक सोदता रे ते करताले तुजे कल्याण नाका नाका राव ना ऊ आसा बाबा लॅपटॉपान नाका चल चल तू कितें करता हांगा यो हांगा बस यो चेरार बस यो हे बेगिना यो चेरार बस फास्ट गुड गर्ल म्हणजे बाबाचे गुड गर्ल ते तो आधी भैयाचे बॅग दवरला ते हां म्हणजे गुड गर्ल ते सांगता तेन्ना येता रे बाबा घरान आपयले की म्हजे बाबा येता रे तो आनी ताता कर म्हणजे ताता करता रे तो ओगी ताता करा तोंड धुवना मरे बाबा तुवें दोळे बीन घालना पळय बाय ते कापून येवंक सोदता पळय मिकू बायक काय करूंक जायना ना भितर वचून ताता करता कोण रे कोणाक पळयता मिकू रे नाका रे बा नाका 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 बाईक सारेक बेश्टे बरयता ते खावना सो तेका आतां हांव करता बिटरूटाचे बेश्टे पॅनकेक काय करता इल्लोसो बिटरूट हांव ताका न्हू खावंकूच नासलें दोनदांच कितें पयलीं मातशें प्युरी खावयलेले म्हाका कळ्ळें म्हणजे खूब जाणां कमेंट केलेले बिटरूट चड बरें न्हू इल्लोसो बिटरूटाचो ताका बॉयल करून प्युरी करून तेजे पॅनकेक कवर करता मिक्स दुसरें पीठ घालून सो हांगासो घेतला बिटरूट इल्लोसो कुडको घेता पील करून घेता आनी कुकराक लावन मातशें बॉयल करता आनी मागीर तेजे ग्राइंड करून प्युरी करता इल्लोसो थोडोसो घालता हाफूच बरो हाफूय न्हू थोडोसो बिटरूट बॉयल केला आनी ग्राइंड करून घेता आनी हांगासर म्हाजें ब्रेकफास्ट रेडी आहा आनी आतां केलॉग्स केला सगळें मिक्स आसता ते फ्रूट एंड नट्स सो ते मातशें दवरता थंयसर सोक जावपाक आनी भायचे ग्राइंड करून भायचे पयलीं करून घेता अशें वाटलें प्युरी केली बिटरूटाचे आनी अशें पॅनकेक कशें घातला कवर करून घेता आनी ताका बेश्टे खावपाक दिता ते कशें ते चिव करता ते मातशें मातशें बारीक बारीक अशें आवडटा कशें कुडके कुडके करून दिले खाता सो आज म्हटल्यार बिटरूटाचे कशें खाता पळोवया म्हटल्यार ताका बिटरूट हांवें 6 म्हयने कंप्लीट जाता ताका एकदां प्युरी करून दिलें मागीर ताच्या मागीर एकदां आनी एकदां मदीं केन्ना दिलें मागीर ताका दिवकूच ना सो आतां म्हटल्यार मातशें दिवया मदीं आतां जालें न्हू तें वानये जावपाक आयले आमचे भायर पळय ही मेथीची भाजी आसली पयर हाडलेली बरी फ्रेश आसली सगळें मुळां कातरून दवरलेली आतां क्लीन केला सो ही करता हांगासर कांदो टमाट घालता अरे देवा हे करपाक दवरलेली यादूच ना मेथीची भाजी मेन लसूण घातल्यारूच बरी लागता खूब लसूण घालपाक जाय आनी लसूण सगळ्यांक बरें जाता सो लसूण घालता तेंच करून सगळें कच्चरांनी करपाक म्हणून खराय दवरलेली मायज कांय व्हडलें मेन करपाचें गरज ना जेवणाचें तोंडाक बीन आहा सो ही भाजी करता शीत ऑलरेडी केलें भाभी न्हांवपाक येता म्हटलें पूण बाय न्हिदला हांवें सांगलें का 5 मिनटान कॉल 5 मिनटान कॉल केला आनी म्हटलें बाय न्हिदला ऑलरेडी सो बाय उठता म्हटल्यार म्हाजें सगळें भाजी करून घेता आनी बायचें जालें जेवण बाय उठलें की बायक करयता चलो ही मेथीची भाजी म्हजी फेवरेट भाजी प्रेग्नन्सीन खावपाक गावनासली अशें म्हणटाले मेथीची तरी पूण हांवें 2 फावटी खाल्लेली मेथीची भाजी बायक न्हू अशें भायर गॅरेरीन हाडला हितून घातलं स्ट्रोलरान फ्रांसीसय हाड पडला मम्मी हाड पडला तो बायक आतां न्हू मातशें गॅरेरीन हाडला भायर पळोवपाक म्हणजे फ्रांसीस न्हिदला आनी मम्मी न्हिदली
सो बायक मातशें कितें गरम करतले फीड करतले म्हणून बायक अशें रावना. आतां म्हाका हेजे न्हू यूज जाता एक्चुली कितें करना हितून हांव बायक घालता किचनान दवरता खावपाचें रेडी करता आनी तेका आतां हांगा धाडल्या पळय गॅरेन पळय ते पावस स्टार्ट येता दिसता. सो बायक अशें फीड करता करता हांगाच दवरला. सो तेका अशें करता आनी फीड करता हितून बसून बसून पळया कशें करतलें पळया. The wheels on the bus go round and round. Dabak. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels of the bus go round and round, all through the town. Dabak. अरे हा पाऊस येयलो पळय कितलो मोठो. अरे देवा आत्ता पावसाच्या म्हणजे बेश्टे गॅलरीन येयल्ले तो पावस येयलो म्हणजे कपडे हे सारके सुकत ना. कितें पावस कंटिन्यू मोठोच आसा. एक मशीन लायले परत मागीर सुकता म्हणल्यार दुसरे जाता कपडे म्हणल्यार हे सुद्दां सुकना. आतां मातशें घातलेलें आनी म्हाका टायमूच मेळना. मशीन भितर लायलें की सुकत घालपाचें म्हणल्यार तशेंच उरता. हवे मोठो पावस येयलो रे. आमको अंदर जाना पडेगा रे बाबा. ए बाबा अंदर जाना पडेगा रे बाबा. अंदर जाना पडेगा रे बाबा. चलो चलो डबक करून जायना रे बाबा. सो फ्रांसी बीन उठला की हांव मातशें फ्रेश जाता न्हाता बिता रेडी जाता गाडी येयली की समजून वचून येता मातशें. सकयल म्हणटालें लिना म्हणटालें आपुणूय आईचे कपडे येता करता वयतले म्हणटा तेका वचोंक गावना आनी हांवें सांगलें म्हाज्या वांगडा यो म्हणल्यार काबी वचना आमी आयज वयता मागीर. सो वाजो येता पावस भितर गेल्यार बरी दिसता बाय आमी भितर या मरे. पावस पळय कितलो मोठो येयला दिसना आसतलें तुमकां व्हिडिओन दिसना आसतलें आनी म्हाजो आवाज आयकूंक येना कितलो मोठो. बाबा बाय पळय बाबा कर कितलो मोठो पावस. हांवें म्हटलें कितलो मोठो पावस बाय मम्माक तूं कर कितलो मोठो पावस. आनी फ्रँकीश दिता रे तो. फ्रँकीश दिता फ्रँकीश दी. सो हांव रेडी जाला आतां वयता मातशी आईच्या खबरे वयता. अजून गाडी येवना. गाडी येतली अजून एक 10-15 मिनटां आहा. फ्रांसीस गेला न्हांवपाक सो तो येतलो. सो आमी आतां वयता म्हणल्यार 7:30 क्रॉस जातली. 7:45-8 खबर ना. सो वयता बेगीन बीन वचून येतली कित्याक की मम्मीकूय मागीर येवन जेवपाक जाय तेजी टॅबलेटी बीन आसता. सो तेजे कितें टॅबलेटी घेवन परत मागीर बेड टायमाचें आनीक आसता मागीर ते लेट जातलें म्हणून आनी म्हटल्यार येता म्हटल्यार आनीक लेट जातलें मागीर तिका जेवता म्हटल्यार फटाफट कितें केलें पीठ मळून घेतलां. ती रातची चपाती खाता मम्मी. सो चपाती खाती पीठ मळून घेतलां आनी करतलें म्हटल्यार पीठ एक अशें मळून घेतलां ते मागीर करता चपाती आनी हेजे भरत करतलें म्हणून. सो हे पळय हांवें अशें व्हडले वांगी 2 आसली सो तितून अशें भितर स्टफींग केलां पळय लसूण आनी ह्या सायडीक एक सायडीक स्टफ केला हांवें ग्रीन चिली. म्हणजे हे कितें आतां करना पीठ मळून दवरला येयले की चपातीक भाजतलें आनी हे बेश्टें रोस्ट करून दवरता गॅसीचेरच. कोळश्यांचें बरें लागता एक्चुली. सो हे करून दवरता आनी मागीर येयले की मागीर स्मॅश करून करता मागीर. सो चलो फटाफट वचून येता. सो पळोवया आईक आयज जावं म्हणजे काल वयतली म्हणल्यार काल वचूंक ना. आयज 3 दिसांनी वयता. पयर हे जाल्ली ती बरी नासली न्हू सो म्हाका मागीर मदीं 2 दीस वचोंकूच गावना. सो आज वयता पळोवया कशें आहा तेजें कंडिशन पळोवन येता मातशें. ती येवपाकूच वचना कित्याक आतां म्हणटा चवथ बीन लागीं आहा म्हणटा बाय चवथ बीन आहा न्हू. सो चवथ जावन मागीर येता म्हणली ती. हांवें म्हटलें बरें तुका जाय तशें. हांगा येयला आतां हांव मातशें कितें घेता हांगासर आईगेर वयता. सो आई कितें बिस्कीट कितें खावपाक कितें बेश्टें घेता आनी वयता. कोणाक हॉर्न मारता रे. हय हॉर्न कोणाक मारता. हॉर्न कोणाक मारता रे बाबा. केन्ना मोठ्यान हॉर्न मारता. सो चल घेतलें आमी आतां वयता. बाय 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 टाटा कर. हे पळय पावले आई कडेन. आई आतां मातशी बरी आहाय पळय बसले पळय आनी हांगा हे पळय बाबीची आई येयला. बायके भायर ओडटा. येना आई धरता खंयचा माझं भांगराच्यो आई रे आई रे आई रे बाबा. बायको जरा लाय गोटा केलो आपण बाबा कोण रे आई रे आई म्हण बरेच ते कुले बाबा आई म्हण आई म्हण आई भूक लागला दिसता. बाय लाय ताका लाय मातशें कित्याक रडटा गो.
रात जाली कित्याक रडटा सो तुमकां सांगपाचें म्हणजे वचोन बीन आयले आमी आतां लेट जालो सारको न्हिदपाचो टायम जालो बाय बीन ऑलरेडी येवन ताका खावयले बिवयले जेम येतालें एका उदय थंयच आईगेरूच आसतना जेम येताली न्हिदले तुमकां बॅकग्रावंड आवाज येता आसतलो पळय कोण आहा ये देखो चोर समिको आमचे हे पळय मस्ती करताय पळय हांगा विंडो ओपन करून दी म्हणटा आतां ते आईचे स्टेटस पयला तुमी आसतले सो हांवें चड शूट करना थंय की टी व्ही बरी ना आनी सगळे चवथीचे तुमकां खबर आहा घर कशें आसता ते सगळे कितें ते सगळे काडून दवरला की पेंटिंगाचें चल्लेलें काम ते सगळें जाल्लें हांगा थंय सगळ्याक आसलें सो सगळ्याक सामान पसरलेलें आसलें सगळें चवथीचे सगळे तयारी चल्ला आतां सगळे आमगेरूच न्हू सगळ्यांक घेता तशीच चवथीची तयारी चलता आई म्हणटाली आतां नॉर्मल अशें आहा आज तर मातशें ती म्हणाली मातशें बरें दिसता थंडी कमी जाला म्हणटा थंडीत मातशें आहा म्हणटा आनी तिजो म्हणजे पांय मातसो अचानक दुखोन येता आनी अशें खरस कशें मारता म्हणून आतां आमी खंय चडटी धांवन बीन येयली की आमकां अशें खरंच मारता पळय तशी जाता म्हणटा म्हाका खबर ना तें कित्याक लागून तें सो पळोवया आनी एक 2-4 दीस पळोवया तिची रिकवरी कशें जाता तें म्हणजे ती अशें विकनेस आहा जाम आहा मातशें चलपाक बिळपाक सुद्दां आजून तिच्यान असो स्ट्रेंथ ना एनर्जी ना अशी सारकी अशी डल आहा जाम आहा सद्या तर पळोवया कशें कितें वचोन तर येयला आमी थंय गेले की मागीर थंयच उरता बाय बीन मातशें थंय हें करून करता म्हणल्यार आमकां लेट जालो तरी पूण बेगीन येयली तरी हांवें न्हू हांगासर मोहन गेले चपाती पण फास्ट सगळें येवन जेवण बीन केलें जेवली बिवली सगळीं न्हिदली मी धांवनाका आनी आयज पळय आमचें अशें कशें जालां सो पावस चलता आनी थंडी हांगा इल्लो असो बारीक होलको आसलो थंयसून आतां ह्यो अश्यो हे येयला मुयो ह्यो थंडेच्यो मुयो म्हणजे हे कश्यो त्यो सकाळ पर्यंत रावना सकाळचें म्हणजे कांयच नासता फूल क्लीन गायब आसता सो फ्रांसीस म्हाका म्हणटालो तितून इल्लेशे बारीक होल आहा थंयसून येता त्यो रातच्योच येता ह्याच टायमार म्हणजे अशें लेट नायट फाल्यां ताका कितें करता हांव सिमेंट बीन वायट सिमेंट बीन आसता पळय तें भरून सगळें हें करता पॅकअप करता आतां सगळें पॅकअप करता पॅकअप म्हणजे फकत बायचे कपडे मशिनाक लायल्ले ते सगळे सुकत घालता आनी न्हिदपाक वयता हांव बाई सद्दां न्हिदले आनी तुमकां एक सांगपाचें फाल्यांच्यान आतां चॅनलाचेर तुमकां एक न्यू सिरीज पळोवपाक गावतलें सो फाल्यांच्या ब्लॉगाक रावा तुमी एक सिरीज करतले सो तुमकां एवरी डे म्हणजे बिफोर गणेश चतुर्थी आतां ते व्हिडिओ गणेश चतुर्थी पर्यंत पावता काय कशें कितें खबर ना म्हाका पूण हांव स्टार्ट करतलें फाल्यांच्यान तुमकां एक सिरीज गावतलें एवरी डे एक कितें कितें पळोवपाक गावतलें सो स्टे ट्यून आनी टिल देन टेक केअर बाय गुड नायट